विनेश, तूं आतां उलयतालो पळय 10 करोडच डेवलॉपमेंट एका आमदाराक मेळतलो म्हणून वर्सा, आनी कॅपिटल आनी तें धरून 12 करोड कितें तरी, तर एकलोच आमदार कित्याक उलयता? दुसरे आमदार आदर पासून तेणी कित्याक तोंड ओपन ना? पळय, दुसऱ्या आमदारांक हांव खबर ना तेंच्यांनी कित्याक तोंड ओपन करूंक ना तें, कित्याक थोडे जाण आतां म्हाका 33 आमदार तर रुलिंगान आसा, तेंची तोंडां कित्याक बंद आसा ती सगळ्यांक खबर आसा, पूण ऑपोजिशनान तरी उलोवपाक जाय, कारण डेवलॉपमेंट हें प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीन जावपाक जाय, गोंयचें डेवलॉपमेंट जावपाक जाय, आनी डेवलॉपमेंट जेन्ना आमी करता तेन्ना असो समज फंड येयलो, इतलो लॅस कॅपेसिटीन फंड येयलो, कित्याक इस्टिमेटूच इतलो जाता, तुमी पळयता आसतले एक एक हेजो इस्टिमेट जाता 3-3 करोड 4-4 करोड हॉट मिक्साचो म्हणल्यार असले रोड्साचो धरूंक गेल्यार, सो अशें समज इस्टिमेट जालें नाल्यार एक तर तुमी इस्टिमेट कमी करपाक लावपाक जाय, आनी तो खंय ना खंय कामां बरी क्वॉलिटीची जावपाक जाय, अशें न्हू इस्टिमेट कमी केलो आनी क्वॉलिटी सारकी दवरिना. सो जे बाकीच्या आमदारांनी हेजेर उलोवपाक जाय, कारण सानंद्र आमी कॉन्स्टिट्युएंसी हांव म्हणटा म्हणून सानंद्र कॉन्स्टिट्युएंसीचे आख्खे गोंयचे जे काम आसा ते खंय ना खंय ब्लॉक उरतले. आयज तुमी पळयता आमकां खूब कडल्यान फोनूय येता, म्हाकाय येता खूब कडल्यान फोन, बाकीचे कॉन्स्टिट्युएंसींच्यानूय फोन येता की आमचे अजून पर्यंत रस्ते जाल्ले ना, आमचे सारके उदक येना, आमकां सारकी पावर सप्लाय सारको ना, सो अशे खुबशे आमकां विशय येता, आमकां अंडरस्टँड जावपाक मेळटा, आनी तितूनय कळटा की खंय ना खंय फंड क्रंचीज आसल्या कारणान हीं कामां जायना, आनी हो फंड कसो क्रंच जाता हेजेर खरें म्हणल्यार सीएमान लक्ष घेवपाक जाय, सीएमान पळोवपाक जाय कशें जाता, असो न्हू की तूं खंय ना खंय ब्लॉक करतलो 10 करोडाचे भितरूच हें करतलो आनी मागीर सगळें डिपेंड मिनिस्टराचेर दवरतलो जावं आपणाच्या सीएमाचेर दवरतलो, अशें जावपाक जायना. आमकां जाय की डेवलॉपमेंट आमचें कंटिन्युअसली जाल्लें. आतां तुमकां एक्सप्लेन केलें की एक सादो एक रोड आमचो जो कन्स्ट्रक्शन तितून डिपार्टमेंटाचो डिपार्टमेंटान अपॉयंट केल्लो कन्सल्टंटान रिपोर्ट दिल्लो आसा आनी तो 27 करोडाचो दिल्लो आसा. समज अशें 10 करोडाचे हें केले आनी 10+2 तें बसून धरलें जाल्यार हो रोड्साचें काम जावपाचें ना, आनी अशेंच कितलेशे वेस्टफूल एक्सपेंडिचर केल्ले आसा हेच्या पयलू आनी हेच्या फुडेंय करीत आसा, चालूच आसा. तुमी पळयता आसतले पणजेचे रोड, बाकीचे कितलेशे रोड खणटा परत बांदता, खणटा परत बांदता, म्हणल्यार एकदां खणोन मागीर बांदपाचें अशें ना, हें वेस्ट जायत आसा. करोडांनी पयसो, करोडांनी आमी पळोवंक सांगपाक शकना इतले करोडांनी पयसो, हे कंटिन्युअसली चालू आसा. कितलीशी वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जो सरकार करता हेजेर ट्रॅक दवरपाची गरज आसा. आयज आमी बसून खंयची खंयची कामां आसा, आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसी खंयची खंयची कामां आसा तेजो आमी ट्रॅक दवरता, फाल्यां समज तेंच्यांनी खंयचें काम करूं ना जें स्कोपान आसा नाल्यार आमी तें करून घेता, आमी तेंचे फॉलोअप करता, परत परत तेंकां वाचून दाखयता बाबा हें काम आसा, हें इन्क्लूड केल्लें आसा, हें तुमी करपाक जाय. सो ही जी जबाबदारी आसा ही सीएमान घेवपाक जाय, डिपार्टमेंट ऑफिसरांनी घेवपाक जाय, आनी तेंच्यांनी खंय खंय निभोवपाक जाय. आयज अशें जालां तेंकां वाऱ्यार सोडटा आनी मागीर तें जाय तशें करता आनी तेजे नंतर क्रंच मिन्स फंड ना, आतां 6 महिने जाले फंड ना, आनी तेन्ना मागीर आमकां हें असलें लॉकिंग सिस्टम काडटा आनी त्या लॉकिंग सिस्टमान खंय ना खंय आमीय फसतले, सरकारूय फसतलो की हें कामां जावपाची ना, लोकांची लोक परत बेजार जातले आनी परत सेम चालू उरतलें.